मुकलो कवी आसा. वृत्तेन तो वीजतंत्री, मानसोपण संस्थेचो माजी कार्यदर्शी, प्रस्तूत संदो जावन तो वावर करून आसा. कविता, पदां, नाटक रचपी. हांगासर मुस्त आसा ताजे सांगचें जाल्यार, पूण चड नाका कांय, इल्लेशें पुरो म्हणून ताणें सांगलां. रानांतल्या वागाक धरून नाडा काडून तो आतां आमच्या मुखार आयला. आमच्या मोगाचो कवी रॉनी क्रास्ता केलारय. समेस्तांक माया मोगाचो नमस्कार. हांव रॉनी क्रास्ता. म्हजी कविता आसा पक्षांतरी. त्या म्हज्या रानांत हांव वागच आसलो, त्या म्हज्या रानांत हांव वागच आसलो, आतां सुण्या माजरा लागीं उड्डाता, आतां सुण्या माजरा लागीं उड्डाता. तांणी म्हाका आशेची ओड लागून मुंगायक म्हज्या मूं सारोवन रानांतलो म्हाका नाडा हाडलो. तांणी म्हाका आशेची ओड लागून मुंगायक म्हजे मूं लागून रानांतलो म्हाका नाडा हाडलो. हांवें हांवें नाडाचे दादूसकायक आशेवन ओगो गप्प चिप तांच्या फाटल्यान आयलो. हांवें नाडाचे दादूसकायक आशेवन ओगो गप्प चिप तांच्या फाटल्यान आयलो. म्हाका हाडलो तरबेती म्हणून पिंजऱ्यान चेपलो, म्हाका हाडलो तरबेती म्हणून पिंजऱ्यान चेपलो. हांचो गांव सर्कस कंपेनी म्हणून हांव नेणा आसलो, हांचो गांव सर्कस कंपेनी म्हणून हांव नेणा आसलो. 4 दीस खेले, 4 दीस दिल्ले खेले पियेलो. मागीर मागीर वर्गान आसलें तरी निरवग नासलो, बुक्या क्लासाक खेलें. 4 दीस दिल्ले खेले पियेलो, मागीर मागीर वर्गान आसलें तरी निरवग नासलो, बुक्या क्लासाक खेलें. खेलें म्हणच्या की गिळ्ळें सारकें वडना, खेलें म्हणच्या की गिळ्ळें सारकें वडना. आतां म्हाका एक सुऱ्याक खंयचें येयना, आतां म्हाका एक सुऱ्याक खंयचें येयना. ना भरमान सुशेगाद भोंवचें, हेरांक बेश्टावन राय जावचें, शिकारी करून तेज धांवचें, कुटुंबा संगी मस्त येवचें, ना खंयचेंय ना. आतां म्हाका एक सुऱ्याक खंयचेंय ना, ना भरमान सुशेगाद भोंवचें, हेरांक बेश्टावन राय जावचें, शिकारी करून तेज धांवचें, कुटुंबा संगी मस्त येवचें, ना खंयचेंय ना. ना म्हणल्याक एक फावटी, ना म्हणल्याक एक फावटी रुखाल्या माकडाक बोबाट उरलो, तण खावच्या गाडवाक हुंकार उरलो. ना म्हणच्याक एक फावटी रुखाल्या माकडा बोबाट उरलो, तण खावच्या गाडवाक हुंकार उरलो. तांणी त्याच दांबार सांगिल्लें, तांणी त्याच दांबार सांगिल्लें, बोबाट नाका तुका आनी आमकां हांगा ना फरक, बोबाट नाका तुका आनी आमकां हांगा ना फरक. आमी सैमान माकोड आनी गाडो, आमी सैमान माकोड आनी गाडो. तुवें तें घेतलां पांगूर, तुवें तें घेतलां पांगूर, आतां तोंड दांप, आतां तोंड दांप आनी भोग. तवळ तावन आज पर्यंत, तवळ तावन आज पर्यंत हांव ह्या नाडा कंटाळतां आनी चिंतून सुरसुरतां. तवळ तावन आज पर्यंत हांव ह्या नाडा कंटाळतां आनी चिंतून सुरसुरतां. हांव तवळच, हांव तवळच म्हज्याच रानांत गरज उरलो तर, हांव तवळच म्हज्याच रानांत गरज उरलो तर. देव बरें करूं.